Welcome back to Inqua News. Once planned as a modern fish market, the Margao retail fish market is now facing neglect with broken tiles, damaged ceilings, poor lightnings, and garbage piling up around the premises. The unhygienic conditions have raised concern over mosquito breeding and possible risks of dengue and other diseases. व्यवस्था जर पळयत तर हातूंत भितर सरपाचें ना. दिसा 10 ते 20 जण हांगा लोक पडटात. व्हडले व्हडले पोस्टाचे बसल्यात आनी फकत बॉल्स भरतात. तुमी येवन पळया मरे, आमी कंप्लेन करता. इज द इन्विटेशन ऑफ डेंगू म्हणटकच कोणी पळोवप हें. नमस्कार. सध्या आसा आमी मडगांव हांगासर आनी मडगांव हांगासर HGPDA मार्केट जो 2001 तो बांदलेलो आनी त्या टायमार बांदलेलो एक दुबय सारको मार्केट बांदलेलो आनी ते टायमार आमी पळयत जाल्यार खरेंच चकचकीत बांदलेले आनी बरे फॅसिलिटीज दिल्ले. आनी आयज जर तेजी फॅसिलिटीज आमी पळयत जाल्यार हे पळया, हे सगळें घाण, हे तुमकां दिसता इतली घाण. हांगासर जळारी, तशेंच कांय मेंटेनन्स ना. तशें रूफ तेंचे वयल्यान सकयल देंवता ते दिश्टी पडटा, रूफ पडटा. तशें फॅन बंद पडलेले आसा. जायते खुबशे इश्यूज आहा. जे टायल्स हांगा फुटलेले आसा. थोडे हांगासर जायते लोक जे मार्केटान भितर सरता ते सुद्दां हांगा स्लीप जावन पडटा. खुबशे लोक स्लीप जावन पडटा. अशेंच आमी आनी एक हांगासर मार्केटान जो नुस्तें व्हरपा येयल्लो तेंचे कडेन उलयल्ले. हे तुमी पळया तो कितें म्हणटा तो. आज आमी रिटेल फिश मार्केटा कडेन आहात. इज द मेन मार्केट ऑफ सालसेत तालुका. सगळ्यान व्हडलें रिटेल फिश मार्केट म्हणटा हें सावथ गोवाचें. आनी सांगपा म्हाका लज दिसता, जेन्ना विजय सरदेसाय मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना ताणें दुबय मॉडलाचें म्हण हें सारकें नुस्त्या बाजार सामकें शायनींग केलें. आनी मजा अशी जाली की हें नुस्त्या बाजार, हें नुस्त्या मार्केट शायनींग उरली ना, पूण जी पळय नुस्त्याची रेट गोंयची आशिल्ली ती दुबयची जाली आनी लोकांक सामके त्रास जाले. आज हे मार्केटाची वेवस्था जर पळयत तर हातूंत भितर सरपाचें ना. दिसा 10 ते 20 जण हांगा लोक पडटात. कोणाक पडून वचूना. हांवें मेंबर सेक्रेटरीक सांगलें, चीफ ऑफिसराक सांगलें आनी हेल्थ ऑफिसराक सांगलें आनी कलेक्टराक सांगलें. हे चौगूय जाण न्हिदल्यात. हांव सरकाराक सांगता, हेजे पळय 4 जाणांची नांवां घेतली आनी हांवें हांगा चौगांयकय डिसमीस कर, दवरनाका कामाक. हे कोता येवपानी. दे आर अनफीट टू बिकम गव्हर्मेंट सर्वंट. व्हडले व्हडले पोस्टाचे बसल्यात आनी फकत बॉल्स भरतात. तुमी येवन पळया मरे, आमी कंप्लेन करता. कितें जालां म्हणटे. आतां पळय हें सगळें हेल्थ हॅजर्ड. आज तुमी जाणात डेंगू कॉमेस जाल्या. दीस इज द इन्विटेशन ऑफ डेंगू. इज द इन्विटेशन ऑफ डेंगू म्हणटकच कोणी पळोवप हें. हेल्थ ऑफिसराक पडून वचूना, चीफ ऑफिसराक पडून वचूना, मेंबर सेक्रेटरी SPDA ताका पडून वचूना, कलेक्टर जो पळय आहा ताका पडून वचूना. कलेक्टर फकत लोकां मरे नोटीस धाडटा, हायकोर्टाची ऑर्डर घालून आनी सेटींग करता. एक्शन कांय घेना. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. पूण हांगा सांगपा म्हणजे BJP सरकारान भितर कुड्ड दोळटा आनी सुणे खाता. विचारतलो कोण ना. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. हें पयलीं अशें नाशिल्लें. तेन्ना हांव सरकाराक आनी हे सगळे एजन्सीक सांगता, तुमी एक दीस येवन हांगा पळयात. दुसरी गोश्ट, हांगा दोन आमदार आहात. एक फातोर्डेचो आमदार आहा आनी दुसरो मडगांवचो आमदार आहा. दोगांयकय पडून वचूना. दोगूय हांगा येना पळोवपाक. दोगूय पळोवपाक येना. आतां ते इलेक्शना कडेन भोंवपा येतले. म्हणटकच हे लोकांनी कितले तेंप देखून सोंसपाचें. हो जो पळय इतलो जो पळय इन्वेस्टमेंट केला तो पयसो जो पळय हा टॅक्स पेयर्स मनी. हांगा त्रास जाता ते टॅक्स पेयर जे पळय ओनर कोण आहा तांकां त्रास जाता. हांकां कांय त्रास जायना. हे सुशेगाद गाडयांनी भोंवता एअर कंडिशनाच्या. तेन्ना हांव हेल्थ ऑफिसराक स्पेशल रिक्वेस्ट करता, तूं यो आनी पळय. हांगा डेंगू जी पळय जातली काय जावची ना ती पळय आनी ताजेर कितें करपा जाय तें पळय. तशेंच चीफ ऑफिसराकय सांगता, येवन हाजी इन्स्पेक्शन कर आनी कितें करपाचें आहा तें कर. थँक्यू.